वंशों या भक्ति नामी जल्या बेटू चकम का संबलिता दये नम का तू पावक दुनिया बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो बालका जेजू ते बोमोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो आज पवित्र सभा भगवंत सिसेल एक अंकवार आणि रक्तसाक्षीन हिचे स्मरण करता भगवंत सिसेल संगीतांत प्रवीण जावन आसली आणि एक पावटी ती संगीत वजयत असताना एक आंज बळवो सुकोवन सर्ग मनचिंतून सिसेल असल्या कडेन ह्या संसाराक देवून आयलो खंय तितल्या अपुर्वेचे संगीत म्हणजे सरगार केदाळाय आंज्या कोराच्या गायन संगीत असता सिसेल ह्या वजंत वजयत असताना इतलें बरें नाजूक संगीत वळून आयलें देवदूत आंज बुडोचो कन्फ्यूज जालो आनी सर्गांत हांवें दर्नेक देवून आयिल्लो म्हणलें एक म्हणली सांगणी आसा आनी त्या देखून सिसेलाक भगवान सिसेल सर्व संगीतकारांची पात्रोन सांतीन म्हणून पोय सभान तिका वलायला सर्व संगीतकारां खातीर आमच्या ह्या पुणशेदान संगीत देवच्या सैमना खातीर सर्वां खातीर आमी मागया आनी आमी सगळां आमचें क्रिस्त जिवीत देवाक मानूचें तसलें एक संगीत जायशें आमी प्रयत्न करया सांत अगोस्तीन म्हणटा आमी कितलें बरें नवें गायन गायल्यार आमचें जिवीत पोरणें जाल्यार तें संगीत नवें जायना ते देखून आमचें जिवीतच देवाक हें अर्घन दिवचें तसलें सुबीत नाजूक मधूर संगीत जायशें म्हणजे कुर्पे बरीत जिवीत जायशें भगवान सिसेला मुखांत्र आमी ही कुर्पा जोडून घेवया म्हज्या भाव भिणो हे पवित्रतेन फावत बरें वांटो घेवच्याक आमच्या पात्रांक वळखून घेवया हांव पात्की देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांग सांगता मनान चिंतून तोंडानुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसोत मगे सदांसार मरये सगळ्या देवतांक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची एकाकोत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो देवा आमच्या बापा भगवंत सिसेलाच्या स्मरणा दिसा आमी करता त्या मागण्या देळपणी कांदी जेजूच्या नांवा पासत कश्ट दग्द सोसूंक आमच्या पुर्वजां संतोश भोगतालो त्याच संतोशान आमची काळजां बरोवन आसच्याक आमचे दिसा दिसाचे कश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां करपा दी अशें जिवीताच्या सगळ्या गणितांनी तुजी वाखाणी करूंक आमी पावो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्न्या उगडपणाच्या पुस्तकांतलें वसप सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांत एक पुस्तक असो कोवळो हांवें पळयलो ताजे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसले सात मोरी मारन तो बंद केल्लो व्हडल्यान बोब मारन परगडतालो एक दडंग देवदूत हांवें पळयलो
तो अशें म्हणटालो वो कोवळो सोडूंक आनी मरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण. पूण तो कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी संवसारी वा पाताळी कोणीय एकलो नातलो. कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणीय ना म्हणून हांव गळगळ्यां रडलो. तवळ मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडनाका पळे दाविदाच्या पाळा जुदाचे कुळयेंतल्या सिंहान जैत वेलां. देखून ताका हो कोवळो सोडोवन ताज्यो सात मोरी पडचे हक्क आसा. तेद्वां सिंहासनाच्या मदेगात जिवेच्या आनी मलगड्याच्या व्रत्या मदें उबी आसलेली एक शेळी हांवें देखली. ती जिवेशी मारलेशी दिसताली. तिका सात सिंगां आनी सात दोळे आसले. ते दोळे सगळ्या संवसारार दडलेले देवाचे अत्मे. ते शेळयेन वचून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कोवळो घेतलो. तिणें तो घेतासतना त्यो चार जिवयो आनी ते चोवीस मलगडे शेळया समोर सरपडले. हर एक मलगड्या लागीं एक विणो आनी धुंपान भरलेलें बंगाराचें पत्र आसलें. तीं पत्रां देवाच्या लोकांची प्रार्थना. ते सकड एक नवें गीत गावन म्हणाले, कोवळो घेवंक आनी ताज्यो मरी फोडूंक तुंसू योग्य. कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळयो देसां बसां आनी जनांगात जावन देवाक जण तुवें मोला घेतलाय. तांचे वरवीं आमच्या देवाची ह्या जाकी सेवा करूं एक रयाळ घराणें घडलें. त्या घराण्याच्या पृथ्वेचेर राज सलयतले. देवाचे उतर हे. स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो आमका राखता. आपल्या मोकळ लोकात सर्वे स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो आमका राखता. सर्वे स्पोराक एक नवे भक्तांचे सबेंताची होगळी गाजया. आपल्या मोगल लोकात सर्वे स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो ओंकाराका. तुमच्या रसनाराक तुम्ही उल्लासान गाया. सियोनांतासलेली सर संतोषान भोरा. आपल्या मोगळ लोकात सर्वे स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो ओंकाराका. स्तुती ताच्या नावाची नाद खेळान गाया. वियोल विण्यार संगीत करून मानता का दिया. आपल्या मोगळ लोकात सर्वे स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो ओंकाराका. आपल्या मोगळ लोकात सर्वे स्पोर संतोषता आपले वोरते का कुळतीन तो ओंकाराका. Thank you.
Alleluia, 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 Alleluia. Sărbe spor tum ce să vea să लुका प्रमाणे जेजु ख्रिस्ताची शुभवार्ता जेजू जेरुजलेमालाक सरपवतच आपले दिस्ट शहरा वयर घालन तो रोडलो आणि म्हणालो समाधानाक वर्ण पावयता ते वाट तू आसपुणी जाणा जाल्ले जाल्यार पूण आतां तुझ्या दोळ्यान धांवन ती लिपोवन आसा वय येतले दीस जेदवान तुजे दुस्मान तुजे बंधनी पाघर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशनी तुका बंद करन फुमार करतले तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्या बाळांक पुरतें नाश करतले तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे नात कित्याक देव तुका भेटूंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय देवाचे उतर हे क्रिस्त ते बोमोगाच्या बावनो आनी भयणीनो भगवंत सिसेल जिचें स्मरण आज आमी करता ती दुसऱ्या शतमानाच्या अकरेक रोमांत जल्मल्ली आपणाच्या भुरग्यापणर्स ल्हानपणर्स तिणें एक वैयक्तीक एक गुप्ती आंगवण केल्ली निश्कळपणाची आपूण अहंकार रावतली आपूण निश्कळपण सांबाळतली म्हणून पूण आवय बापायनी तिच्या कुशे विरोध म्हणले परी तिका लग्न करून दिलें वॉलेरियन म्हणल्या एका चल्या लागीं तिचें लग्न जालें लग्नाचो संभ्रम जालो आनी संभ्रम आखे जावन येता आसतना संभ्रमाचें संगीत तिच्या कानांत आनीकय आयकून गुंवच आसतना संजेर वा रातचे वेळी तांच्या कुडाक ती गेल्ल्या वेळार सिसील वॉलेरियन लागीं सांगता तुका म्हाका एक गूट सांगूंक आसा एक सिक्रेट आसा आनी तें तुका म्हाका सांगूंक आसा कितें तें विचारी वॉलेरियन आनी सिसील म्हणटा आळे म्हाका एक आंच बडवो आसा आनी तो केदाळय म्हाका पळयता आनी म्हजें जतन करता देखून एकादा वेळा तूं म्हाका आपोळशी म्हणजे म्हजे थंय कुडीचो संपर्क करशी ताका भोव दुखतलें बेजार जातलें आनी ताका लागून तूं मस्त कसतलोय बगार म्हजें निश्कळपण सांबाळूंक आनी म्हजें अहंकारपण विबाडनासतना रावंक तूं म्हाका आदार दिशी कुमो करशी तो वळो तो आंच बडवो म्हजो कसो मोग करता गी तशेंच तुजोय मोग करतलो वॉलेरियन म्हणटा जायत पूण त्या आंजबडव्याक तुवें म्हाका दाखोवंक जाय तो वळ हांव तुवें सांगले बरें करता हांव पात येता जायत तर तूं केदळा देवाक संपूर्ण पात येताय आनी पवित्रस्नान घेताय तो वळ त्या आंजबडव्याक पळोवंक तूं सोदतलोय म्हणटा सिसील तो कबूल जाता जायत तर हांव पवित्रस्नान घेवंक तयार आसा आनी तो वळ बिस्प उर्बाना लागीं सिसील वॉलेरियनाक धाडटा आनी बिसायब ताका पवित्रस्नान दिता वॉलेरियन क्रिस्तांव जाता बाप्तिज्म घेवन पाठी सिसिला लागीं तो येता आसतना ताका एक अजाप राखून आसलें सिसील आनी सिसिलाचो देवदूत आंज बडवो एकामेकां संभाशण करनासल्लीं
आणि हे वलेरेनान देखलें. आणि तो बोलू सिसिलान सांगले उतरां खरी झाल्ले ताका कळ्ळें. केदाळा तूं देवा संपूर्ण विश्वासताय आणि पोवसान घेताय तो बोलू म्हज्या देवृताक आंजबडव्याक तूं पळयतलो म्हूण. आतां आंजबडवस येवन सिसिला लागीं संभाशण करसलो. दोगांय तीं संभाशणांत मग्न जाल्लीं हें ताणें देखलें. हें पळयल्लो वलेरेन मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ताच्या भावाकी ही बरी खबर सांगा न्हू. तोय क्रिस्तांव जावचे बरी तो पळयता आनी तोय बाप्तिस्म घेता आनी क्रिस्तांव क्रिस्त भावार्थ आनी स्विकार केलो देखून क्रिस्तांव विरोध आसल्या त्या अदी पात्रींनी हांकां दोगांयकी जिवशें मारले. आनी दोगांयच्यो कुडी सिसेलान निखेपिल्यो आनी अशें करनासतना ताचे रागार पेटल्ले ते क्रिस्ता विरोधी अधिपती चक्रवर्तीचे जण सिसेलाक ताचो भावार्थ सांडूंक बलात्कार करतात. आनी तो व्हड सिसेल म्हणटा हांव आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची पतन म्हणलें तुमी नेणांत गे. आनी आपणाच्या भावार्थांत हे गट आसा हेका हालोवंक जायना म्हणल्याक तेका वसवास बांदून जिवेशी मारूंक ते प्रयत्न करतात. उपरांत एक रात आनी एक दीस सळसळ्या उदकांत तेका घालतात तरी सिसेल मरूंक ना खंय. उपरांत देखून एका कुडारेन तेच्या तकलेक तेच्या हृदयाक समांगाय केले आनी दोन तीन दीस ती तशेंच रगत वरोवन वळवळ नासली आनी उपरांत मार्तेरच्या मोरान ती मरता. अशें सिसेल तेच्या लागीं लग्न जालो वलेरियन आनी ताचो भाव तेगाय मार्तेर. भावन आनी भयणीनो हो जावन आसलो भावार्थ हो जावन आसलो मोग सिसेलाचो आपणाच्या पती जेजू क्रिस्ता थंय आनी तसल्या एका सांतनेचें फेस्त आज पवी सभा आचरण करता. म्हणजे न्हय फकत तिणें वजंत्र वाजोवन देवाक संगीत करून देवाक महिमा हाडली पूण आपणाचें जिवीतच एक संगीत करून एक जिवें संगीत देवाक तिणें भेटयलें. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें शेळ्या विशांत एक कोवळो तो कोवळो उगडूंक कोण आसा ताका मोर मारल्ल्यो तो सील घाल्ली तें कोणें सुटोवचें कोणें वाचचें अशें जुवांव चिंतून आसतना रडून आसतना शेळयेक तो देखता. आनी ती शेळी विशेंच रगत वरयल्ली शेळी ती आनी तेका सात शिंगां आनी सात दोळे आसले म्हणटा. चिंतूंक जायना एका शेळयेक एका बकऱ्याक सात शिंगां आसचीं सात दोळे आसचे. हें उगडापण ग्रंथाची ह्या बरपेची एक शैली ती तें जशें आसा बरपेनशेंच खाण घेवंक जायना ताचो अर्थ आमी समजून घेवयेत. सात शिंगां शिंग शिंगाक बोळ आसा म्हणजे अधिकार सुचयता. दोळे दोळे आमकां दिसता पूण एका दोळ्या आमकां इतलें दिसता दोन दोळ्यांनी इतलें दिसता सात दोळ्यांनी कितलें दिसना म्हणजे सर्व प्रभुत्व आसा बरें दिसता सकट पळोवंक शकता म्हणून ताचो अर्थ. तर शिंगांत अधिकार शिंग अधिकार सुचयता जाल्यार दोळ्यांत सगळी दिस्त सार्वत्रीक दिस्त म्हळ्यार बरी तें सुचयता. तर सात म्हणटा आसतना आमकां आमी जाणव सात संपूर्ण असो संकेत सिंबल ऑफ परफेक्शन हें आमी समजता. तर ह्या शेळयेक संपूर्ण अधिकार संपूर्ण वैभव आनी सकट पळोवचें सकत आसली म्हणून आमी समजवचें. आनी कोण ती शेळी तोच जेजू क्रिस्त. आयब नातली खत नातली नितळ निस्कळ देवाक आपणाचें जिवेंस बलिदान भेटयली शेळी जेजू क्रिस्त. त्या जेजू थंय त्या क्रिस्ता थंय सिसिल मोगार पडली आनी मोगो तिणें मोडटा म्हणसर तो निस्कळपणी अहंकारपणी विभाडिनासतना सांबाळलो. जेजू आयच्या सुवातेर मायकाचे परमणे मोगाच्या पावन भयणीनो रडटा. जेरुसलेमचें शहर आनी देवाळ पळोवन रडटा. तुजो नाश जातलो शांतीची वाट तुका दाखयली तेन्ना तें तुवें स्विकार करूंक न्हय. आनी आमी जाणव जेरुसलेम शहर पयलें बांदिल्लें सलमोराच्या वेळार तें नासल्लें पर हेरोदाच्या वेळार तें बांदिल्लें आनी जेजून प्रवाद केल्लो हें शहर ना जातलें आनी हें देवाळ ना जातलें फातराच्या फातर वचना म्हणून जेजून म्हणलें. आनी आमी क्रिस्त शका 70 इश्वेंत आमी जाणव ताचें संपूर्ण नासलें आज मुसरी तें बांदूंक जुद्या सोकूंक नात. आमी देवाचो मोग करूंक क्रिस्ता थंय विश्वास दवरूंक
क्रिस्ता ते मोगांचियों को आमक आई वसपा आनचे फेस्त आपोण दिता जस शिशलान अपना जीवाचें समर्पण संपूर्णपण शैलिया खाती तिचा पतिक क्रिस्ता खाती भेटयले मोगान विश्वासा बवार्थान ती जियेली तशे त्या वैभवी शैलिये खातीर उगडापण ग्रंथान आमी जिचे विशीं आयकले आनी नियाण केलो त्या खातीर आनी सुवात्या जेजून आमच्या खातीर आनी आमच्या पालकां खातीर रड नासतना बगार आमच्या आमच्या सलवासांव आमच्या बोरें म्हणून पळोवन संतोश पावचे प्रमाणे जियोंक आमकां आपोवणें आसता तर भाग्य सिसलेच्या मजतीन आमी मागया तिचे बरी आमचें जिवीत भवार्थाचें मोगाचें जिवीत एक देवाक जिवें बलिदान एक संगीत एक जिवें संगीत सदांच आनंद दिवचें तसलें जावं दी आनी आमचें जिवीत आमी नितळ निश्कळपण जियोंक आमकां आदार दिवं दिवं म्हणून आमी मागया आयां भितूर बापा वायदां दो गो वांसो ओपुन दिता तोता वावरांची जीन येसु समर्पिता तुका मोकांचा कर्जासु भेटयतां हे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पदा देव बापाक मानतर आसलें जावं म्हूण मागात सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेली ही देणी पवित्र कर भाग्यवंत सिसेल तुज्या भक्तिनेचें खाळीस तुज्या मोगान इतलें लासतलें की ह्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें त्या समोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुज्या लागीं अत्रेगोवन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचाय सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया वयश्यामी करू फावू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विदाराने सस्नाच्या देवा सर्व काळ्याने सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत सिसेल तुजे रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत व्हरोन तुजी विचीत पदवी दाखयली हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशी आमची सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्ण येन परसळता देखून सर्गीच्या देवृता सांगाती आमी प्रथमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पुवीत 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 पारा सुसुवेत सुतू सरकारी सोसा भरला तुझ्या वै बाबा भूल सुरती तुका चर्च बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हिंद देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस म्हणून सुसंग वेशा आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाजून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें
हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही मुझे कूड तुमचे पसत समर्पणचे. तेच पर्यंत जेवण जाता आसताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची घालस नव्याने सस्नीक करराचे हे रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आणि सुमेस्त मनशां पासत त्या वरवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो गोड परगटूया. जीसू मेला जीसू जीवन साला जीसू नो ब्यागे तो लो. जीसू मेला जीसू जीवन साला बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जन्मासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जीवी तसो उंडो आणि सरवणीचे काल्स तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका देन वाचता आणि जेजूची कूड रगसवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवी सुबेसो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगन बापा पीटर पावलांच्या गोवळे बापा आणि सगळे या सगळे वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणासो बरो सुदर मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची एकागूत कर. तांकां आणि तुजे इश्ट कितें मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पसडे मुखामोळ पळय फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दाय कर म्हण आम्ही मागता. अहंकार मरे देवाच्या माये सांगाती भगवंत सुजयती सोपती भगवंत धर्मदू भगवंत सिसील आणि सर्व काळे तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वाटी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक परां सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुरंदरच्या ज्ञान मनान धरून ताणेशें केलें प्रार्थना देव घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजे खुशी सुखार जाता तशेंच संवसारांत जाव आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशें आमचें पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका. पूर वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रे दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे दंड तांबडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुज्या पोजपीच्या भावार्थाचे देश घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कुटान सांबाळ तुजी येता आनी रज वर्स लयताय सस्नाच्या सस्नाक. सुमियाची शांती सरांक घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमका शांती. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जीवनाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या
सुसंगात्मका सुम्याचि सुस्वागतुका त्रितु सुसंगात्मका ये चिसुये कर्सान मुचा बुर्काली मुकान तुझा ये चिसुये कर्सान मुचा बुर्काली से मुकान तुझा Ditai hundu jivi tasu Tu sumya rai kar sasu Ye chisu ye kar sa mucha Bur kari se mukan tuja Ye chisu ye से तुसु मुकुरु सुम्या चिसु आशिता